मोगाच्यानो कालादो देव वेन्ना घेवन येयला आपलो नवो 19वो लँटन तियात्र जाचें नांव आसा परगटणार. हो तियात्र आयज 9 तारीख मार्चाचे सावन सुरू जाता. मोगाच्यानो एक खोशेची खबर वेन्ना लोकांक. बेंजो बॉयज ऑफ वेन्ना दाखयतात हो तियात्र परगटणार वेन्ना पंचायत ग्रावंडार 13 तारखेर मार्चाचे म्हणजे बेरेस्तारा दीस 13 तारीख मार्चाचे सांजेच्या 7 वरांचेर हो शो वेन्ना पंचायत ग्रावंडाचेर जातलो. मोगाच्यानो हो तियात्र सारको टायमार 7 सुरू जातलो. आनी त्या उपरांत तुमकां एक खोशेची खबर आसा. बेंजो बॉयज ऑफ वेन्ना तुमकां सगळ्यांक खोशेन आनी उर्बेन धरपाक तांणी हाडल्या तुमच्या मुखार एक हावजी, एक बंपर हावजी. मोगाच्यानो ही हावजी सुरू जातली सारकी रातच्या 9:30 वाजता जेन्ना शो काबार जातलो तेन्ना ही हावजी सुरू जातली. मोगाच्यानो खोशेची खबर म्हटल्यार हे हावजीक सगळी इनामां मेळोन आसात 10 लाख रुपया. सांगोंक लायलां की फूल हावज कोण जिखता ताका 7 लाखाचो इनाम फावो जातलो. मागीर जल्दी 5 जाचे कोणाची जल्दी 5 जाता ताका 1 लाखाचो इनाम लागतलो. ताच्या उपरांत जल्दी 5 जाल्या उपरांत जल्दी 7 म्हणून आसतलो. जे कोणाचे जल्दी 7 जाता ताका परतून 1 लाख इनाम आसतलो. मोगाच्यान तरी पूण सांगोंक लायला की हॉरिझॉन्टल लायन आसतली ताका 50,000चो इनाम मेळटलो. तशेंच सेकंड फूल हावज जो जातलो ताका परतून 50,000चो इनाम आसतलो. मोगाच्यानो हावजीचो प्रायस फकत 1,000 रुपया. 1,000 रुपयान तुका 3 हावजी मेळटल्यो. त्यो तुमी खेळपाच्यो आनी ती इनामां व्हरपाची. मोगाच्यानो हो इनामां ते दितात तुमकां खोशी करून. मागता पयले सुवातेर तुमी हो येवन तियात्र पळोवचो परगटणार बाय कालादो दे वेन्ना. आनी तियात्र जाल्या उपरांत ही हावजी खेळची आनी खोशेन तुमी घरा वयचे. देव बरें करूं.